रॉडा बिडा क्या तो चर्बी निकालने के बाद बचता वो नहीं हो पूरी जय श्रीराम। सकाळी जी मांडपान जेन्ना बॉलेरो रिक्षेन भितर बॉलेरोन घालून जी मास हाडलेले आनी त्या मासाची मॅटर जालें आनी त्यानंतर मडगांव पुलीस स्टेशनार रितसर कंप्लेन जाली। मडगांव पुलीस स्टेशनान ताका अरेस्ट केलो आनी तेणें एक मनशाचें नांव घेतलें जो तेचोच खास भाव, तेणें आपल्या व्हडल्या भावान हाडून सप्लाय केला म्हणून तेजें नांव घेतलें। ताका पयलीं विचारलें गोवा मीट कॉम्प्लेक्सांतल्यान हाडला, तो म्हणपाक लागलो ना आमी भायल्यान घेतला म्हणपाक लागलो, पुलिसां आपयल्या नंतर। आनी त्या नंतर तेणें सांगलें खंयच्यान घेतला तें, सो ते चांदोरच्यान घेतला। चांदोरचो लियाकत वेपारी हेणें घेतला पळय तो हांगाच उबा। तेजे घरा कडेन जेन्ना आमी पुलीस घेवन आयले तेन्ना पळयलें की तुमकां आतां फुडले व्हिडियोन दाखयला त्या प्रमाणे हे पळय म्हणजे रिसंट सामकें ताज्जे बीफाची चरबी कडून जे तूप आमी थोडे एक वर्सा फाटीं खारेबानारच्यान जे आमी एक हें केल्ले 42 डबे मेळ्ळे। त्यानंतर मागीर त्यानंतर कासावले पयर शेनवाराकय जेन्ना रेड मारली तेन्नाय तसले ते घी करतात ते आनी ते मागीर घी म्हणून विकतात आनी तेच रेस्टॉरंटांनी आमी वचून ते घी म्हणून खातात अशें। आनी हे घी काडपाचे सगळ्यो वस्तू मेळत सारक्यो ताज्जे आसा। तेजे पळयल्यार तुमी तेतून ते तोपान पळयले जाल्यार म्हाका दिसता त्या तोपान काडलेले खंयच्यानी हायजिनांतल्यान ते क्लियर जातले म्हणून FDAच्यान। हे तेजे तोप ही लांकडां बिकडां हांगा आसात। दोर तुमी पळोवंक शकतात, दोरयो इतक्यो ही सगळे प्रत्येक गायेची गळ्याची दावी ही दावी आसात, हे दोर आसात आनी हे पळय हे हूक आनी बाकीचे ब्लडूय लागलेले पळय ह्या पिशवेक ब्लड सारकें ताज्जें ब्लड लागलेलें आमी पयलीं व्हिडियोन दाखयल्या त्या प्रमाणे। आनी तेजे ते ताजो कितें उरता ते मागीर वेस्ट कितें म्हणटा ती आतां आमी ताका जेन्ना विचारलें तो म्हणटा आपूण कितले वर्सां जालीं हें सोडलें म्हणून हें कार्य। आनी ताच्या भावान सांगलां सकाळीं तेणें आपल्याक हाडून मास सप्लाय केला, मास हाडून सप्लाय केला। हेजी खरें दिसता कारण हें रगत जें आसा सामकें ताज्जें हात लायल्यार हातीक लागता। दोरयो सगळ्यो ओल्यो आसात। घरांत तेणें ज्या जाग्यार मारता तुमकां दाखयला व्हिडियोचेर ते तेणी सारकें धुवन लिप केल्लें आसा, पण वण्टी धुवपाक तो विसरलो। चड हुशार जाता बट कितें जाता असले कामान भितर मनीस तो वण्टी धुवपाक विसरलो आसतलो गडबडी भितर। त्या वण्टीचें जें ताज्जें रगत पडलेलें आसा तें रगत तश्शें आसा म्हणल्यार तेणें सकाळीं कत्तल केल्ल्या हांगा आनी ती व्हरून ताका धरल्या नंतर ताका थोडो टायम मेळ्ळो त्या भितर तेणें थोडीशी निवळ करपाची ट्राय केली। हत्यारां चडशी मेळूं ना बट जी थोडीशी मेळ्ळा तितून भितर हे तेज्या घरा कडेन मेळ्ळा। तो म्हणटा आपूण हें केलें ना पूण तरी पूण तेजें कितपत खरें धरपाचें कारण होच मनीस फाटल्या 4-5 फावटी एका पुलिसांनी धरलेलो आसा सेम मॅटरां भितर। बीफ इलिगल ट्रान्सपोर्टेशना खातीर धरला, एका गोरवां घेवन धरला, एका आनीक इलिगल स्लॉटरा खातीर हेजे पयलीं तो केसीन बूक जाल्लो आसा आनी तो परत हें मॅटर करता। म्हणजे हे कोण नवे मनीस न्ही, हे तेच मनीस हे परत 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 तीच गोश्टी करीत येयल्ले आसात। आनी परत एक फावटी सरकाराक हांव क्वेश्चन मार्क घालता पुलिसांक, सेक्शन 144 तुमी बीफ मीट कॉम्प्लेक्सा कडेन लायतात सणाच्या टायमार, तो कित्याक लावप? ते असले स्लॉटर हावजीसान पळय घरांतल्यान ते स्लॉटर हावजीस चलता। नेक्स्ट टायम तुमी
जो सेक्शन 144 लायता पळय न्हू तो तेंच्या घरान लायात, त्यांच्या घरान लायात, कारण त्यांच्या घरांनी स्लॉटर हाऊसीस चालू आसा. तांकां मीट कॉम्प्लेक्साची कांयच गरज ना. मीट कॉम्प्लेक्स बेश्टो नांवाचो कायदो ते डब्यान घालतात, कारण धरलो जाल्यार ताका म्हणटा ते 2 रुपया पर किलो फायन आसता. ती व्हडली काय न्हू. ही फायन जो पर्यंत ती फायन पर किलो 2000 रुपये जायना तोपर्यंत आमी बजरंग दल ट्राय करीत रावतले. आनी असल्या मनशाक आतां शिक्षा जर जायना, तुमी मुद्दम व्हिडिओचेर मुद्दम दाखयात ताका, पळो कळो दी हो तो मनीस, हो तो मनीस यो हो मनीस तो, हो मनशा खातीर आमी आतां जर तर आमच्या धर्मकार्य जे आमी कितें करता तेतून जर आमकां कोणी वायट म्हणटा न्ही, आमकां शेड कोणाची फरक पडना. तुमी वायट म्हणटाले म्हणान आमकां कांय फरक पडना. पूण हे जर बेकायदेशीर आसा जाल्यार पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट आसा. हांव थँक्यू म्हणटा मायणा कुर्तोरी पुलीस स्टेशना वयले PI तेणें आतां पुलिसांक धाडून, अरुण देसाय तेणें पुलिसांक धाडून त्वरीत कारवाई करून हेजेर पंचनामा करून हेजेर कितें जी सक्त शिक्षा जाता ती आपूण करपाची ट्राय करतलो, आपूण तेजेर केस करतलो अशें तेणें आमकां सांगलां. म्हणून आमी आतां हें सगळें जें आसा हें पुलिसांच्या हवाले दितात. पूण हांव रिक्वेस्ट करता होम डिपार्टमेंटाक असले हेजेर त्वरीत तुमी कडक शासन करचें, कारण हें आमकां गोंयांत नाका. जय श्रीराम.